नमस्कार हांव कार्मिना बारबोजा तुमकां हेरल्ड टीव्हीच्या खबरापत्राक येवकार दिता। कनाल सारकी करूंक जाय म्हूण नोव्हेंबराची 17 वितान बंद केलेलें उदक आज सकाळीं तिलारी कनालांतल्यान परत गोंयांत येवंक सुरू केलें। ताका लागून इतली साताडी उदकाचे अडचणीक लागून त्रास सोंसताले त्या पर्वरेच्या आनी बोंडोनच्या वाठारांतल्या लोकांचो जीव सूज जालो। सारको केलेल्या दारवटांतल्यान तांबनासतना उदक व्हांवता आनी ताका लागून फाल्यां सांजेर 4 ते 5 वरां पर्यंत पर्वरी उदक पावतलें म्हूण मंत्री सुभाष शिरोडकारान सांगलें। The resumption of raw water flow from Tulare Reservoir to east water woes in Goa. तुळारी जे कालवे आसात कॅनल्स आसात ताची दुरुस्ती करपाक संबंदी चड करून महाराष्ट्रांतल्या भागांत ती दुरुस्ती करपाक जाय म्हणून 8 नोव्हेंबराक कॅनल बंद पडले आनी सादारणशे 22 नोव्हेंबराक कॅनलांत उदक येवपाचें आशिल्लें। 22ची ताणी मागीर आनी 2-4 दीस मागून घेतले आनी 26 तारखेर उदक सोडटा अशें म्हटलें। पूण महाराष्ट्रा सरकाराचे जे इंजिनियर्स आसात ताणी कारण तांची कॅनलाची दुरुस्ती पूर्ण जावंक नाशिल्ली। सादारणशे 2-4 दिसां पयलीं ते दुरुस्ती पूर्ण जाली सगळी कॅनलची आनी जेन्ना गेट उबारपाची तयारी जाली म्हणजे गेट लिफ्ट करपाक जाय उदक सोडपाक तेन्ना गेट उचलना जाली जरा सुद्दां म्हणजे तसूभर सुद्दां हालना जाली आनी ते न हालपाक कारण कितें जर जाय जाल्यार भितरली उदकाचो प्रेशर जशें पयलीं जो डॅमा भितर उदक आसा ते उदकाचो प्रेशर जशें पयलीं तो खूब हेवी दर वर्सा तसो आसतात ना अशें न्ही पूण कालांतरान जाता कितें की गेट्स आनी गेट्साचे काही भाग जुने तशे जाले तातूंत भितर मागीर अशें जाम जावपाचें वगैरे आनी दुसरें अशें आशिल्लें की पयलीं ती गेट मातशी वयर सकयल मुवमेंट जाता जेन्ना ती म्हयनेभर मायजूच म्हटल्यार बंद दवरली तेन्ना ती जॅम जाली आनी गेट उचलना जाली आनी त्यामुळे एक मोठो प्रश्नचिन्ह म्हणटा अशें मुखार उबें रावलें की कशें कितें करतालें काय म्हणून कारण ताका जॅक्स दिवपाक मेळना। जॅक्स जर गेटीक दिले उगडपाक संबंद न्ही जबरदस्तीन करून उगडपाक गेली जाल्यार ती तुटूंकूय शकताली आनी तुटली जर जाय जाल्यार सगळें उदक वता आशिल्लें आनी त्यामुळे मागीर नंतर टॅक्निकल लोक जे आसा पयलीं ते पुण्यातल्यान हाडचे पडले आनी ते टॅक्निकल लोकांनी येवन जवळ जवळ 20 सुमार कामगार काम करताले। गेटीत सकाळीं 5:40 आज उदक सोडिल्लें आसा आनी हे उदक दोडा मार्गाचेर आतां पर्यंत क्रॉस जालें आसतलें। दोडा मार्गा साकून ते पर्वरी पावो पर्यंत कारण आमी टोटली कॉन्सन्ट्रेट केला की सगळें उदक पयलीं पर्वरी येवचें अशें कारण पर्वरीचो ट्रिटमेंट प्लांट जो आसा तो बंद नाशिल्ल्या कारणान फाटल्या म्हयनेभर मायज त्या लोकांक ते उदकाचे हाल जाल्ले त्रास जाल्ले आसा। ऑफकोर्स टँकरांनी उदक लोकांक मेळटालें ना अशें न्ही पूण टँकराची सप्लाय वेगळी आसता आनी हाजी सप्लाय वेगळी आसता टॅपाची सप्लाय आनी त्या नुसार पूर्ण सगळें उदकाचें डायवर्शन आसा तें आमच्या पर्वरी केल्लें आसा आनी म्हजे हिसपान फाल्यां सांज पर्यंत मॅक्सिमम फाल्यां सांजचे 6 पर्यंत उदक पर्वरी पावूंक जाय। However, the joy of Christmas in Tulare and Kunkeni was incomplete without the essential element of water. Residents in Goa, especially in the north, were grappling with severe water shortage for basic necessities. However, with the completion of the main gate repair works, the Water Resource Department announced the resumption of pumping raw water from Tulare to parts of Goa. एक सर्वसामान्य नागरीक म्हणून कित्याक म्हाका घरान उदक येयना आमच्या साळगांव मतदारसंघांनी उदक येयना त्यामुळे एक वचून ते पाहणी तरी करुया बा कितें एक्चुअल सिच्युएशन आसा तें। पण हांगर येयल्या उपरांत म्हाका कळ्ळें कितें हे कॅनल आसा पळय ते ड्राय पडलेले आसा आनी काम अर्दवट आसा। आतां पयर WRD मंत्री डॉक्टर सुभाष शिरोडकर आमकां सांगलें कितें 4 दिसांनी तुमकां रेग्युलर उदक येतलें म्हणून। आतां उदकाचो ताना पता ना आतां मंत्री खोटे कितें उलयता तें म्हाकाय खबर ना। तशेंच काल मुख्यमंत्र्यान एक जाहीर सभेक सांगलें कितें गोवा खंय नंबर 1 आसा हर घर जल आनी शौचालय। हांव मुख्यमंत्र्याक सांगूंक सोदतां तुजे नळ हे प्रत्येक घरान त्या बद्दल दुमत ना पण त्या नळांचें उदक काय येना ही दखल घेवची। हे सरकारान बाबा जनतेक सांगचें आमी तुमकां नळ दिल्या जल तितून ना म्हणून। शौचालयाचें हांव कांय उलयना पण आमकां म्हत्व आहा उदकाचें। आयज 6 म्हयने साळगांव मतदारसंघाची जनता स्पेशली उदका खातीर त्रस्ता हेची कोणूच दखल घेयना। जो तो उठ्ठा आनी इव्हेंटान बिजी आसा सरकारी मंत्री म्हूण आमदार म्हूण जशें तांकां कितें बाबा ते इव्हेंट करपाकूच लोकांनी निवडून दिल्ल्या भशेन आसा। मेन कशें आसा आमदाराचें काम कितें आसता पयलीं ज्यो 4 गोश्टी आसा पळय त्यो वेवस्थीत दिवपाक जाय ड्रेनेजी लायट रस्ते आनी स्पेशली उदकाची। पण लोकल MLA म्हणून जावं आमचो सरपंच म्हूण जे मेंबर निवडून येता पळय तांकां अजिबात पडलेलें ना। ते बिजी आसा फक्त कितें प्रोजेक्ट कशे येतले तें परमिशनां कशें येतले तो विशय वेगळो। पण आयज 6 म्हयने जी साळगांवची जनता पळय उदका खातीर त्रस्त आसा न्हू हाका जबाबदार कोण? खरें म्हणशाले मुख्यमंत्र्यान एक विजीट करची आमच्या गांवांक आनी स्पेशली हांगरूय मुख्यमंत्री येवन वयचो कितें परिस्थिती ती पळोवची।
Prasad Polchi and Sanjay Naik for Herald TV. आल्दोंची पंचायत मॅटेरियल रिकव्हरी फॅसिलिटीची बांदावळ उबी कोत्ता ताका लागून रामतोडे आनी साईनगर रावपी लोकांक रागान भरून बांदावळीचो वावर बंद केलो. ती बांदावळ थंयच्या देवळाक लागीं जाता तशी बांदतात अशें लोकांचे सागडे आसा. पंचायती कडेन परवानगी घेवन हो प्रोजेक्ट बांदूंक सुरू केलेलो, पूण थंयच्या लोकांन ताका वयर विरोध करून ती बांदावळ उंचल्या कोर्टाचे हुकुमे आड वेता म्हूण सांगलें. पूण तुमी कितें म्हणटात तातूंत तुमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी दिवची ह्या टायमार फक्त सिच्युएशन हँडल करपाक. हांव तुका बाकीच्या हेचेर म्हणना, तें तुमी जें म्हटल्यार आमी पंचायती कडेन डिस्कस करूंक सोदता जावं उलोवंक सोदता कितें तरी सॉर्ट आउट तें तुमी पंचायत बॉडी कडेन वचून करचें पडटलें. पूण तें उलयलें म्हणून सॉर्ट आउट जातलें अशें ना, की तेंकां कायदेशीर कितें आहा लिगल कितें आहा तो बाजू तांकां पळोवची पडटली. तशें कितें वर्कआउट जावं तुमकां आयचो दीस दिता, आयच्या दिसान तुमी तांकां एप्रोच जाय कितें आहा तें तुमचें सॉर्ट आउट करात, कळ्ळें. आनी तुमी जें आतां परमिशन जें तें म्हणलां पळय तें परमिशन बीन तांच्यांनी डॉक्युमेंटेशन दिल्लें आसा, कळ्ळें न्ही. म्हजो रिपोर्ट आहा तो हांव डेप्युटी कलेक्टराक सबमीट करतलो आयच्या सिच्युएशनाचेर कितें जालां. किपींग इन टू मायंड भुरगीं आसात आनी कितें आहा जाणटी आहात बायलां आहात ते सिच्युएशन हाती भायर वचून आनी विशय मॅस जावपाक नाका म्हणून तो रिपोर्ट सबमीट करतात. तुमी आयच्या दिसान कितें तें तुमचें सॉर्ट आउट करून घेयात. ओके सर, हांव एकूच मिनिट. मुद्दो आमकां आमी ह्यान पयलीं सांगला की आमकां मुद्दो MRF शेडीचो मुद्दो नासलो, फक्त तो आनीक खंयच्या जाग्यार शिफ्ट जावचो अशें आमकां दिसतालें. कारण इतल्या लागीं MRF शेड घालून ही घाण जी आहा पळय ती लोकांच्या प्रत्येकाच्या घरान पावच्या परस ती आनीक खंय व्हेल्ली हेंच आमकां जाय आसलें. हांगासर आमी कोणाक मारूंक येवंक जाय, आमी कोणा कडेन झगडी करूंक ना, सगळें पिसफुलूच आमी प्रोटेस्ट केला. आनी सेकंडली थोड्यो गजाली अश्यो उत्पन्न जाल्यो की भुरग्यांचे येयले. भुरगीं म्हणजे फुडलें फ्युचर आमची भुरगीं ती फुडलें जनरेशन. ते जनरेशन जर आतांच जर त्या भुरग्यांक आमी ती घाण दाखयतात जाल्यार फुडें आनी भुरग्यांचो फ्युचर कितें उरलो तर. हांगासर आमी MRF शेडीच्या नांवान जावं कितें आहा तेचेर पयसो करूंक येवंक ना कोण हांगासर. आमचो म्हणणें इतलेंच ही MRF शेड हांगासर नाका, ती आनीक खंय व्हरा. आम्ही कशीच थांबवची आम्ही बाबा हांगासर वयची ना रे बाबा, आमच्या देवाक घेऊन लागून. गेला पळय ते एक दीस हांगा येवंक ना आमचे कडेन. आनी ह्यो सरपंच सांगता तुमी रातच्या 12 10:30 तुमी ताका आपयता चोडू म्हण गांव भोंवतना फ्लॅटी घेवन भोंवतना तें कळना. आता एक कोणा तुमकां धमकी दिली पळय तेजेर कितें एक्शन करतले तुमी, कंप्लेन करतले? करता म्हणून. सगळे सरकारूय तेंचो आनी सगळे पण तुम्ही रिटर्न कंप्लेन करतले ते कोणाच्या नावार ती पोलिसांनी पळोवंक गेली, सरांनी रिटर्न कंप्लेन करतले काय विचारता हांव. करतली आमी कंप्लेंट करतली आनी कोणाची धमकी येताले पळयता न्हू आतां. तेलंगणा रेजिस्टर केलेली गाडी पोरवोरी उर्फाटे लेनींतल्यान येतना एके मोटरसायकलीक आनी 2 मोटरांक आदळ्ळी. ही घडणी मंगळारा दीस घडली. गाडयेचो टायर फुटलो आनी गाडयेवेलो ताबो गेलो देखून हो अपस्यो घडलो म्हूण तेलंगणाची गाडी चलोवप्यान सांगलें. मोटरसायकल चलोवपी जखमी जालो देखून ताका इलाज दिवंक हॉस्पिटलांत व्हेलो. तेलंगणाची गाडी चलोवप्याची ऑल्कोमिटर टेस्ट केली पूण तें नेगेटिव्ह आसलें म्हूण पोरवोचे पुलिशेन सांगलें. मोटर व्हेकल कायद्याकाळ केस बरयल्या आनी पोरवोचो पुलीस इन्स्पेक्टर राहुल प्रभाच्या मार्गदर्शनाखाल ASI संजीव सलुंके हे घडणेची चौकशी करता. यहाँ से आ रहे थे बाद में हैदराबाद जा रहे इस तरफ तो लेफ्ट साइड का टायर है ना स्टार्ट हो गया, टायर घुमा कर बदन एकदम डाउन पे है ना गाड़ी रास्ता एकदम पे आ गया गाड़ी इस तरफ ऑफ साइड में कार होगा. मिस्टेक किसका है? मिस्टेक उसका आगे टायर था कंट्रोल नहीं हुआ, ड्राइविंग में बैठा टायर फट गया. ड्राइविंग कर रहे थे आम्ही वचारले त्याची पहिले TS पासिंग रॉंग सायडीन येयली 2 व्हीलर काराक हिट केली पयली तेणे. त्याच्या उपरांत तेणी सलेरो काराक उडयलो. बाय चान्स ती स्पीड जावन ती माझ्या गाडीर येयली. तो फूल ऑन रॉंग सायडीन जालो. आमी आमच्या लेनान वयताले. कोणाक लागला हितून कितें? 2 व्हीलर काराक मातशें लागला ते सलेरो मातशें भुरग्याच्या त्या हातीक लागला. 2 व्हीलराक लागला. ओके. कायद्या आड नुस्तें विकतात ते विशीं अदीक हुस्को परगटून कुरकाडची नुस्तें विकपी काळजीदारपणान एकठांय येवन जाचे कडेन नुस्तें विकपाची कार्डां नात ताचे आड उपाय घेवंक मागणी केल्या. गांवच्या फुडाऱ्यांनी एकठांय येवन कायद्या आड चलपी ही चाल बंद करची म्हूण सांगून डायरेक्टर ऑफ फिशरीसाक मेमोरेंडम भेटयला.
आयज आमी फिशरीन मेळपाक गेले एक फीश सेलर कार्ड फीश सेलर म्हणजे जें कार्ड करपाचें नुस्तें कोण विकता तेणी कार्ड करचें पडटा आनी हे वर्सा कडेन रिन्यू करचें पडटा. आमी सांगपाक गेले डायरेक्टर की आमी रेडी आहा हें कार्ड केलें आनी पयलीं केलेलें आमी. आयज तुमी पयलें आसतलें रस्त्या सायडीक बायलो लोक कितले नुस्तें विकता गांवांनी भोंवन विकता. हिकाणे ID कार्ड ना ते फीश सेलर कार्ड ना प्रॉब्लेम कितेंच ना हिकाणे चोरी नुस्तें हिका कोण बंदूय करिना. आयज आमी डायरेक्टराक मेळोंक गेले तेन्ना डायरेक्टर सांगता हें आमचें काम न्हू म्हणून ते पंचायतीन बंद करपाक जाय. पूण कार्ड इश्यू डायरेक्ट फिशरी करता न्हू जाल्यार हांव विचारूंक सोदतां कोणी बंद करपाचें हे इल्लिगल नुस्तें विकता तें. आयज पळयलां तुमी रस्त्या सायडीक कितले जाण शिणाणे कितले बांगडे विकता आनी हे आयज अशें तर वाडत रावलें एक साल गोंयकार म्हाका दिसना हे गोंयचे कोण नुस्तेकार उरला तेवूय विकतले काबार सगळे काबार जातले. ताका लागून हांव मागता डायरेक्टराक जावं ते पंचायती कितें आहा तुमचे एरियेन कोण नुस्तें भायलें विकता इल्लिगल जावं कार्डां नासतना तिंका सगळ्यांक बंद करचें म्हणून इतकीच आमची मागणी आसली डायरेक्टराक. जे पळय भायले कोण विकता हिकाणे कार्ड लेगून ना आनी तुम्ही बाजारान चॅक करूंक शकता रस्त्याचेर ते कोण विकता तिंकाणें वचून पळोवपाक शकता तिंकाणें कार्डूच ना आनी वयल्यान तिंका सगळें तिंका कोण हिसाब नाय आनी कोण तिंका सांगोनाय. आनी जरी तर एक गोंयकार कितें रस्त्या सायडीक जावं नुस्तें विकूंक बसता जाल्यार सगळे पंचायती म्युनिसिपालिटी सगळे हिंका त्रास जाता आनी तिंका काडपाक आनी भायल्यान कोण काडिना. पुलिसाचेर आसलेलो आपणाचो ताबो सोडिना जावं राजकोटनी मनीस पुलिसेंत नवे बदल हाडूंक दिनात म्हूण मुंबयचो आदलो पुलीस कमिशनर आनी गोंयचो पूत जुलियो रिबेरोन सांगली. पुलिसेन बरे फुडारी जाय. सरकारान उंचल्या पावड्याच्या लोकांक मानतात तसले पुलीस अधिकाऱ्यांक नेमूंक जाय पूण तशें जायना. राजकीय फुडारी केन्ना केन्नाय चुकीच्या लोकांक नेमतात. हाका लागून पुलिसाच्या सभाक मार बसता अशें रिबेरोन बरोवपी विवेक मिनेझिसाच्या होप फॉर सॅनिटी पुस्तकाचे उजवाडणेच्या वेळार भासाभास करून सांगले. होप फॉर सॅनिटी ह्या पुस्तकान 2002 ते 2021 वर्सांतली केरीत बरोवपां वाचूंक मेळटात. This is the question I really don't know how to answer, but I just write when I feel like it. And the first time I wrote was when the editor of the Times or the Indian Express, one of the two, I don't know who, phoned and asked me to write on a particular subject, which I agreed to. And that is how it started. Then I felt that why can't I sit down and write? Even this morning, I'm on holiday, but I felt that I was doing nothing, so I wrote. I've written an article on a colleague of mine, not in the police, he's a doctor, who does work for others, and I just sat down and wrote it. So when I go back, I send it as my contribution. Let people know that there are persons who work for others, who are willing to help people to come up to make their situation in life better. And there are many such persons whom I know, but this one I've worked with very closely for the last 30 years, ever since I returned to Ukraine, and I think it was worth it time. विजय सरदेसायन कोर्टान केस घातल्या जाल्यार ती दक्षिण गोंयच्या लोकांच्या बोऱ्याक घातल्या अशें भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन म्हणलें. हॉस्पिटलाक न्हीद मेळूंक ताणें तशें पावल उबारलां. हॉस्पिटलान फकत सवलती दिल्यो आनी मेशिनां हाडूंक उबी केली म्हूण जायना, पूण त्या हॉस्पिटलांनी वावरूंक स्पेशलिस्ट दोतोर जाय अशें राणेन सांगून कंत्राटदाराचेर आसलेले जागे रोखडेच वतले म्हूण फुडें सांगलें. फुडल्या 2 ते 3 म्हयन्यां भितर सगळ्या जाग्यार पडलेले अशें म्हूण मंत्र्यान खात्री दिली. टायम तशें नासता आयज आयक म्हणजे 2 मिनटां तुमचोच कलिगाक कोर्टां वयचें पडलें. हाऊ डू यू लुक एट? No, I don't look at it in any way. He has gone to ask for justice for this hospital, and I am saying that this has to be done. I am not debating on anything. Tomorrow, even if I file an affidavit, it will be in compliance that within so many months I will complete it. But the reason is also you have to understand is that I must also get now we have contractual posts we have got. I think director has now moved the file. It's coming to the cabinet. So that all the contractual posts which are there, they will be filled up. These are on contract basis. We need doctors also. It is not only having the equipment. You need doctors also to run the facilities. 2 things are required. Cath lab was assured by our government.
Cath lab has to become a reality in the South Goa District Hospital. Second, neurology and neurophysicians are required in case of accidents, and orthopedic surgeons. We need these three main things. Other things, then we can figure it out how to do it. And we need this at this moment. We are going to make sure this happens. Mr. Vijay Sardesai is a good friend of mine. If he files a petition, he's filed it on the people of his constituency and peripheral to get the benefit. I have no this thing about it. I am telling you also, my affidavit will be within next 3 months or 4 months. No, 4 months. But I need also doctor. I have told doctor. She knows. I have also told her that she has to advertise all the posts. I spoke to the Honorable Chief Minister also. He has said to put up a comprehensive file one time so that all the posts are there. And we need doctors. It's not easy to get doctors. You may get a medical officer, but to get a super specialist is very difficult. So we have to sit down and create that salary structure we were talking about. Sir, this South Goa hospital has attained the tag of referral hospital. No, How long does what? this tag Do you have the statistics? How many cases are referred every day? Your No, own you- colleague, no, no, your own no, no. colleague says. You give me the statistics now. I'm waiting. Your own colleague No, you says. tell me how many is referred to Goa Medical College every day. Your own colleague No, said. it's not like that. My colleague is saying that you make it fully functional. It should not become a referral hospital. Even he had mentioned There that may it be- is there may be- termed there- as a referral hospital. Termed with all these facilities which are to be put here, we are doing. We are doing and we will do it. It is my responsibility. Tomorrow, ultimately, I cannot push it on somebody else. If tomorrow Vijay raises a point, as a health minister, I am ultimately accountable. That means I have failed in my duty. But I will not fail. I will take another 2 to 3 months max to max and try to put it on track. And we have elections also coming up in the middle. So before that, we have to see that we move fast in the next month. आपणाक नेमलेलो दुडवांचो फंड मेळूंक काड जालो म्हूण स्ट्रीट प्रॉव्हिडन्साच्या वांगड्यांनी मुखेल मंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक भेट करून आपणाची अडचण सांगली. हे जमातींतल्यान तांणी फाटलीं 2 वर्सां दुडवांचे अडचणीक लागून आपणाक कसल्या त्रासाक फुडो करचो पडलो ते ताचेर कानार घाले. Street Providence, known for its commendable work in aiding the section of society, sought an ordinance with Chief Minister Dr. Pramod Sawant to discuss the financial support outline for their initiative in the state budget. The organization expressed concern over the significant delay in receiving the allocated funds, impacting their ability to effectively carry out their programs. Story by Prasad Polji for Herald TV. आज ही परिस्थिती आमकां कित्याक फेस करची पडली कित्याक 2 वर्सां अशेंच पास जालेले आसा. डायरेक्टरेट ऑफ विमेन एंड चाइल्ड did not act on continuous visits made to the department by our Donald Fernandez. And that's the reason why आमी ह्या परिस्थितीन पावले. हे आमी सरळ आमी सीएमाक सांगले की तांचे इनएक्शनाक लागून हे आतां ते म्हणटा कितें फायल मूव केल्या टू द फायनान्स डिपार्टमेंटाची एप्रुवल मेळटले म्हणून आमी आतां एक क्वेश्चन मार्क आसा. अल्टिमेटली सीएम हॅज टू एप्रूव. ताणें पळय एश्युरन्स पळय दिलां. अल्टिमेटली सीएम हॅज टू एप्रूव बिकॉज सीएम हॅज अश्युअर्ड दॅट ही इज गोइंग टू सॉल्व आवर प्रॉब्लम इन द फोर्थकमिंग बजेट. जे पळय आमकां पळय लुकसाण पळय जालां 2 वर्सां ह्या कित्याक लागून जालां कित्याक बिकॉज ऑफ डायरेक्टरेट ऑफ विमेन एंड चाइल्ड. ताणें एश्युरन्स दिला आनी मागीर एश्युरन्साचेर तेणी हें घेवंक ना, एक्शन घेवंक ना. पुर्तुगालाच्या लिस्बोआ हांगासर जाचे जोल्म रेजिस्टर केल्यात त्या 140 गोंयकारांच्यो चालींत्यो पासपोर्टीच्या खात्यान कॅन्सील केल्यात. पर्यावरणाचो मंत्री एलेक्स सिकेराचो जोल्म एप्रिलाची 16वीर 1950 आनी 7 वर्सां मोंबासा केनिया जालो आनी ताचो जोल्म 2001 वर्सांतल्या मार्चाची 27वीर लिस्बोआ रेजिस्टर केलेलो आसा म्हूण मिकी पाशेकोन सांगली. पासपोर्टीच्या खात्यान 140 गोंयकारांच्यो पासपोर्टी कॅन्सील केल्यात जाल्यार त्या खात्यान पर्यावरणाचो मंत्री एलेक्स सिकेराचेरूय उपाय घेवंक जाय म्हूण ताणें सांगलें. गोंयांत आयज 140 आमचे गोंयकारांक तेंचे बर्थ रजिस्टर पुर्तुगालाक आहा म्हणून केला म्हणून रँडमली सुमार 140 लोकांचे पासपोर्टी कॅन्सल केले. तो नाव ऑफ कॉमन लोकांचे. आतां म्हजो एक विशय आहा. गोंयच्या सरकारान जो एनवायरनमेंट मिनिस्टर आहा एलेक्स सिक्वेरा
He born in Mombasa, Kenya in 1957. पण अशी बर्थ रजिस्टर केलेली आहा 27 मार्च 2001. आणि म्हाका तांकां डॉक्युमेंट आहा. हांवें आयज एक लेटर केल्या पासपोर्ट ऑफिसराक. फॉरेनर कॅनॉट इन द गव्हर्मेंट. इज अ फॉरेनर. तो पोर्तुगीज कंट्री जल्मता बाबा जो मनीस 1961 पयलो जल्मला आनी तेंची बर्थ तेजो रजिस्टर केला आनी ताका आसेट नंबर मेळलो म्हणटच दॅट इज कन्फर्म दॅट ही इज सिटीजन ऑफ दॅट कंट्री. आनी हे पळोवनूच आयज पासपोर्ट ऑफिसराक सुमार 140 पासपोर्टी कॅन्सल केले, रिवोक केले. म्हाजी हीच मागणी आसा. बारीक समाजाक त्रास जावपाक पावना. तसले आहा जाल्यार तशें आसा जाल्यार आयज ह्या सरकारान मंत्री आहा तेजी पासपोर्ट रिवोक करपाची. ना करिना जाल्यार 140 लोकांच्यो कॅन्सल केल्यो त्यो रिटर्न करपाच्यो. बुधवारा दीस पोरचेच्या ट्रॅफिक सेलान आवाजाच्या पोल्युशनाक हाका लागून मोटरसायकल चलोवपी एकल्याक तालाव दिलो. त्या चलोवप्याचें नांव इम्रान कालबुर्गी आनी तो इंदिरानगर चिमेल रावता. कावासाकी निंजा मोटरसायकल चलयतालो आनी ताणें आपणाचे मोटरसायकलीक मॉडिफाय करून सायलेन्सर बसयलेलो देखून ताचो बहुत चड आवाज येतालो. पोरचेच्या ट्रॅफिक सेलाच्या अधिकाऱ्यांनी ताका ह्या आवाजाच्या प्रदूषणा खातीर मोटर व्हेकल एक्ट हाच्या सेक्शन 192 ह्या काल ताका तालाव दिलो आनी ताची मोटरसायकल अधिकाऱ्यांनी आपणाच्या ताब्यात घेतली. ट्रैफिक सनबर्न के लिए गोवा ट्रैफिक पुलिस पूरी तरीके से तैयार है और सारा जो स्टाफ है हमारा वो पूरी तरीके से रेडी है, ब्रीफ हो चुका है और उनको हम लोग इंश्योर करेंगे किसी भी तरीके का किसी भी सिचुएशन के अंदर जो गोवा ट्रैफिक पुलिस है उसको हैंडल करने के लिए पूरी तरीके से 27 डिसेंबर पारकोणेची स्पोटीन आज आमचे मोदे अमेरिकाची फ्लोरिडा रावपी हेली फेर्नांदीस आसा. हेलीन आदी सांताक्रूजच्या इस्कॉलांत शिकयताली पूण आतां फाटलीं 30 आनी 4 वर्सां ती फ्लोरिडा रावता. ती सद्याक अमेरिकांतल्या फ्लोरिडा हांगासर 2 प्री स्कूल चलयता. ती साश्टींतल्या कावेलोसी गांवांत वाडली आनी ओलीच्या रॉस फेर्नांदीसा कडेन काजाराचो साक्रामेंत सोडलो. इतलीं वर्सां ती परदेसान आसून पर्यान कोंकणी आपणाची आवय भाशेचो तिका आजुनूय मोग आसा. तिका गोंयचो मोग आसा आनी ती गोंया येवन वचून आसता. चिकाली बायो क्रुसाडर्सान घडून हाडलेल्या नवे पारकोणें कितें तें सांग तिच्या तोंडांतल्यान आयकुया. देव बरो दीस दिवं सगल्यांक. म्हजें नांव हेलन फेर्नांडीस आनी हांव गांवान कावेलोसींची. म्हजो घोव रॉस फेर्नांडीस गांवान ओर्लिंचो. रॉस आनी हांव रावता फ्लोरिडा US. आमकां आतां 30 आनी 4 वर्सां जालीं हिंगासर आसल्यार. चिकाली बायो क्रुसेडर्स आनी बाब सिरिलाक देव बरें करूं म्हणटा. तांणी म्हाका हो सोयेक दिलो आयचें पारकोणें तुमचे मदें दवरपाक. चड कुशालकायेन आयज हांव फ्लोरिडाक सावन हें पारकोणें तुमचे मदें दवरता. आमी आमची कोंकणी भास विसरूंक ना. आमकां गोंयचो चड मोग. आतां
म्हजें पारकोणें आयकात. व्हडलो भाव धाकले भावागेर वचना, पूण धाकलो भाव व्हडले भावागेर वयता. आनीक एक फावट रिपीट करता. व्हडलो भाव धाकले भावागेर वचना, पूण धाकटो भाव व्हडले भावागेर वयता. कितें तें सांग. GFA आजच्या अंडर 13 डिव्हिजन सेकंड फुटबॉल टोर्नामेंटाच्या खेळान काणकोणा स्पोर्ट्स क्लबान सेंट फ्रांसीस झेवियर स्पोर्ट्स क्लब गोवोड शेल्डे हाचे आड 14 गोलांनी जैत सोडून आपणाच्या खेळाची तांक दाखयली. हो खेळ मुंगळारा दीस फातोड्डा एस्ट्रोटर्फ मैदानात जालो. Kankana SC secured a thriving 14-3 victory in GFA's Under-13 Division 2 tournament. The standout performer of the game was Aditya Bande, who exhibited sheer skill by netting an impressive 10 goals. Daksh Kumarpant also made a significant contribution, securing 2 goals, while Ronak Paghi and Sparsh Paghi each added to the tally with a goal apiece. Inasya Naruna for Herald TV. दत्तात्रय देवस्थानात संक्रांत दाता जयंतीक सुरवात जाली आनी थंय फेस्ताचें वातावरण रुजलें. ह्या सोमयार थंयचो तरेतरेची आनी वेगळीच रितीन केलेली रंगोली, देवीक पालकाचे पुरसांव आनी हें सगळें आख्ख्या समुदायाक भारताच्या आनी संस्कृतीक गिरेस्तकायेचे दाग्यान एकठांय हाडलोलें दिसलें. जवळजवळ म्हाका दिसता 220 वर्सां जालीं ही दत्त जयंती हांगा सेलिब्रेशन जाता. पणशीकार पयलीं गजानन पणशीकार हे तेंचे देवस्थान ते पयलीं करताले. तेच्या उपरांत ल्हवू ल्हवू पयलीं बारीक आसताले, पयलींचे देवूळ पडलेले, सोरोप बिरोप नासताले सगळे आनी त्याला पुजा बिजा कांय जायनासली. तेजे उपरांत जी पुजा बिजा जावपाक लागली आनी जे वाडत वाडत गेले ते पावरफूल. पयलीं एक फक्त अर्दे वरान दत्त जयंती जाताली सेलिब्रेशन आनी आयज जवळजवळ 5 दीस. ह्या वर्सा आनी एक दीस वाडलो, 4 दीस जाले, 4 दीस जाले. ह्या वर्सा आनी एक दीस वाडलो. असे प्रोग्राम आमी सिंगींग कॉम्पिटिशन, फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन, रांगोळी कॉम्पिटिशन, नाटकां, गायनाचे प्रोग्राम. आता ताका हांगा गायनाचो प्रोग्राम आसा. तेजे उपरांत दशावतारी नाटक असो प्रोग्राम आयोजीत केल्लो आसा. तर शाहू महाराज हे आमचे प्रवचनकार ते येवन बरो आमचो हांगासर उदरगत जाल्ली आसा आमच्या देवस्थान कमिटीची. आनी सगळे हे भावीक जे येतात आनी हांगा ते इतले जागृत आसा, जे कोणी हांगा कितें मागणे बिगणे करतात तेजें काम जावपाकच जाय. कारण हे आयचे आनी कालचे न्हू. 1804 शके 1804 ह्या वर्साचे देवूळ हे आयचे आनी कालचे न्हू. हांगा हे जागृत आसा. तर इतले सांगून हांव देव बरें करूं मागता. धन्यवाद. आयच्या कोबरापुत्रान इतलेच. हेराल्ड टीव्ही कोबरापुत्र आयकले देखून तुमकां देव बरें करूं. अदीक खबरां खातीर उपकार करून आमकां फेसबुकार आनी ट्विटराचेर फॉलो करात.